बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोसुर्गीच्या बापा पुतान पवित्र आत्म्या तुका आर्गां मोहिमा आनी तीन वास देवा. ह्या सोबी दिसा पासत तूं आनीक दीस तुवें आमकां सोगल्यांक फावो केलो. हांगासर आमकां सोगल्यांक एकठांय केली बापा. ओय बापा, आमी तुका एक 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 भाव भयणा पासत आमी तुका दिनवासता. तुवेंनूच आमकां विचून काडल्यान बापा. आनी ह्या पासत आमी तुका आर्गां दिता दिनवासता बापा. तशेंच बापा आमी तुका दिनवासता तुज्या मोगाल पुता जेजू पासत, जो आमचे मोरोण मेलो आनी आमकां सोगल्या वायटांतली सोगल्या पातकांतली आमकां सोडून दिल्या पासत सोगले जेजून आमचे पासत खुरसार आमकां जोडून दिला. ह्या पासत आमी तुका आर्गां दिता दिनवासता बापा. तुवें आमचो सोगल्यांचो इतलो मोग केलो की तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमचे पासत दिलो. आनी जी कोण जेजूक सोत मानतात ती केन्नाच तांकां सासणाचे जिवीत तुवें फाव केला. हे पासत आमी तुका आर्गां दिता दिनवासता. आमकां सोगल्यांक तुवें साल्वार केल्या पासत तुवें आमकां सोगल्यांक जेजूची बरी खबर दिल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. तशेंच आमी दिनवासता बापा पवित्र आत्म्या पासत, जो आमचो शारोती आमकां तुजें उतर शिकयता आनी तें उतर आमकां उगडास कोत्ता. जेन्ना आमच्या जिवितान वादळ मोड येता तेन्ना पवित्र आत्मा आमकां उगडास कोत्ताय तुज्या बोलिश्ट उतराचो. आनी जे उतर आमी तुजे उतर जेन्ना आमी आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारता, काळजान भावार्थ दवरून आमी जेन्ना हे तोंडान उच्चारता तेन्ना आमी हे जोयत आमी आमकां मेळून घेता बापा. ह्या पासत आमी तुका आर्गां दिता दिनवासता. पवित्र आत्म्या टेक कंप्लीट कंट्रोल ऑफ दिस सेशन. होय, सोगल्या एक एकल्या कडे पवित्र आत्म्या तूं सोगल्या लागीं तूं उलयता पवित्र आत्म्या. आनी पवित्र आत्म्या ह्या वेळार आमकां सोगल्यांक उगडास कोर देवाच्या बरेपणाचो, जो आमच्या जिवितान घडोवन येयला ताचो आमकां उगडास कोर पवित्र आत्म्या. आनी ह्यो गोवायक्यो देवाचे मोहिमेक दिवंक तूं आमकां तयार कोर. एक एक उतर जे आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते फकत देवाक मोहिमा दिवंक आमी देवाक मोहिमाक दिवंक जावन दी बापा. तशेंच आनी हे जे उतर आमी आयकोता बापा, ते उतर आमी आमच्या काळजाचे बरी जमनीर पडूंक आनी हे उतराचे बी फोड आमी दिवंक पावंक म्हूण पवित्र आत्म्या तूं आमकां आदार कोर. हे मागणें आमी कोता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. Amen. Amen. Praise Amen. God. Thank you, Amen. Jesus. Praise Jesus. Thank you, Jesus. So, hoy आज आमगे जायत टेस्टिमनी हाय, mighty testimony. So, Praise Sonia God. start करताय. Praise God. Praise God, sister. Praise God. आर्गां जेजू पयलीं सद्या हांव देवा सारकें आर्गां दिवपा सोदिता. आर्गां तुका जेजू आनी आर्गां तुका महिमा, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. Amen. आमगे सिस्टरीन नांव घेयना म्हळ्यार एक आमगे मोगाची सिस्टर आमगे घरान विजीट केलें. 2-3 दीस जाले विजीट केलें आमगे घरान. ऑल ऑफ सडन तिणे मेसेज घायली की आपूण येता म्हूण प्रेयर करपा. आनी तितून देवान म्हाका हें केल्लें प्रेयराक जॉयन जावपा. सो हांव गेलें आनी God. प्रेयर स्टार्ट जाली आनी टिचिंग्स दिवपा लागली आनी म्हाका आडकूय आहलोलें वचपाक. म्हगे हजबंड मातशें हें जातालो वचपाक, कित्याक तेका भुरग्यां चोवपा तेका पडटालें, तेका लागोन तो मातशें बेजार जाल्लो. तरी पूण देवान म्हाका सगळें मुगे वे ओपन केली आनी हांव गेलें आनी प्रेयर स्टार्ट जाली. सिस्टर टिचिंग स्टार्ट करपा लागली. सिस्टर टिचिंग स्टार्ट केलें सिस्टरीन. आनी एक सायडीन मोतीन आतां हजबंडान बेजार जालो आहा म्हणजे तें आतां म्हाका तो हें कोता टेम्पटेशन घाता म्हणजे थिंगांनी हें कोन्ना. दुश्मन. होय, थिंग मुगे म्हणजे मायंड डायवर्ट कोता. हांवें म्हणलें चल भायर सर मुगे तकल्यान तुलो. मुगे हजबंड आनी सगलें कांय ना, टेंशन घेवपाक कांय ना. आनी आयकोता सिस्टरीन बरें करून समजयलें, बायबलाल कोटेशन स्क्रिप्चर्स सांगिल्लें आनी सांगिल्लें. बरें जालें, जिवा बरें जालें. आनी मोतीन जायतो एक तकलेचेर एक साम बारेस आहलोलो. इवन हांवें सिस्टर Praise God. मारिया म्हणजे हें केल्लें शेअर केल्लें तें आमगे लास्ट टायम सेशना लागोन. बट तकलेचेर तो भार आहलो तो वसोना. ओके, ते हेका लागोन प्रॉपर्टी लागोन आनी सगळें मेस्सा पेस्सालो Praise आहा तेका God. लागोन एक बारेस आहलोलो.
म्हणजे हांव कोत्तालें प्रेयर कोत्तालें तकल्यांतू हें जावपा पूण आसलोलो भार आसलोलो. सो मागीर कितें केलें सिस्टरीन हें केलें टिचींग साय केलें आनी जालें टिचींग साय कोन्न बरें दिसलोलें जिवा बरें दिसोता सोगलें पयस जाता वय म्हणजे ती आमकां ती पदवी आहा बट आम कितें कोत्ताय आमगे भाव मातशें एश जाल्यार आमगे भावाक रोकडो हालोता एक्चुली Ah, exactly. भावाक आमगेलो हालपा जायना आम तरी सारकी Praise God. भावार तरी आमगे घोटा आनी आमकां कोण हालोवपा शकना बट आमगे कितें जाता आम मनशां म्हणटा Praise आमगे कितें जाता Jesus. हय आमगे कितें जाता आमगे भावा मातशा वयर सकल भावार हें जाता घोट जाता मोदें हालोता हालोता दोलोता हालोता दोलोता तें म्हणटो आहा ओके मागीर जालें सिस्टरीन काळें प्रेयर स्टार्ट करपा लागून प्रेयर स्टार्ट कोन्नाका फर्स्ट म्हाका स्वता मुजेर केलें तीं न्हय सिस्टरीन पयलें मुजेर केलें एक मिनट सिस्टर Praise God. पयलीं प्रेयर मुजेर Praise. स्टार्ट केलें हय म्हणजे तकलेचेर हात दवरलो तकलेचेर हात दवरनाका कोरपा स्टार्ट केली सा आंगार लोंव बी सा उब जाली शी सारकी आनी सारको पवित्र आत्मा कितें तरी शिकयता तकलें कितें तरी शिकयता अशें एक मिनट आं सिस्टर एकूच मिनट Okay, okay. Praise Jesus. Praise Jesus. ऐकलो ना तुम्ही ते प्रिचिंग करपा लागले आता बेस्ती टेस्टमनी दी म्हणलोली ते आप प्रेज गॉड प्रिचिंग सिस्टर करता. Praise प्रेज God. गॉड सिस्टर Praise ते Jesus. Okay, go, बेबी go, उल go. मातालें तेका लागोन हय No, no, it's okay. सिस्टरीन म्हणजे हात दवरलो तकलेचेर हात दवरनाका सारकें हांगा लोंव बी उब जाली आनी पवित्र आत्मा कितें तरी शिकयता म्हाका आनीचें कितें तरी सांगोता Wow. म्हणजे तकल्या हय कितें सांगोता म्हणजे म्हाका आवाज येता कितें तरी सांगोता बट कन्फ्यूज जाता कितें सांगोता मागीर सिस्टरीन जेन्ना तकलेचेर हात दवरलो आनी म्हाका करपा लागोली न्ही मुगे हें ना टांगसान म्हाका टांगसान Gift. बेसांव Yeah. जालो पडलो तें म्हाका आनी मुगे वर्ड्स मल्टिप्लाय जालीं आनी सारकें लास्ट टायम एक पाट सिस्टरी तुका सांगलोलें म्हाका एशें कोन्न चोड फोर्सान उलयली बी म्हणल्यार मुगे ते वॉयस मुगे वोकल Yeah, कॉर्ड yeah, आहा तो हय yeah, आनी तितूंतलो थिंग कितें आहा तें लास्ट टायम कितें तरी एंडोस्कोपी केल्ली आनी थिंग नोट्स आहाय म्हूण सांगलोलें yeah, yeah. तो फॉरगेट दॅट Right. ते सारके अशें कोन्न हांव सिस्टमीचे प्रेयर करता आनी सारके ते नोट्स सारके इमेजीन जाले हेशे सारके सर्कल अशे ते सारके काण्ण वयलेशे सारके झप्प कोन्न कांय ना अशें Wow. कोन्न सारकें वय सिस्टर इतू म्हाका फील जालें न्ही That's काय म्हणजे हे वॉयस न्ही आनी मोठ्यान उलोवपा जाता आनी मोठ्यान तूं प्रेज कर आनी wow. मोठ्यान प्रेज कर तुगे ArkanJesus. गेले कांय ना तुगे गेले अशें जालें आनी हें आहलोलें दिसांनी पांयां पेन आहलोलो मातशें म्हणजे बसोन झोपून उठोतना हें जातालें मातशें पांय हालता दिसतालें सगलें कितें आहलो तितलें आसा वयर तकले केंसां ते पांयां कोसान कांय ना सारकें सगलें हें जालें म्हणजे कांय ना एक दूख ना कांय ना हें जालें आनी मागीर तेज फाटल्यान टांगसान एकटें मागीर मल्टिप्लाय जालीं वर्ड्सां आनी जेन्ना सिस्टरीन म्हाका हेंग मारली न्ही सारको जेजून म्हाका हेंग मारलीशी आनी सगलें इतुलें रडोन म्हणजे भितरल्यान हांव सा रडलें सिस्टर आनी Praise God. तकलेचेर कितें भार आहलोलो न्हू तो आख्खो म्हणजे ऑलरेडी जेजून आमगे कितें आहा तें सगलें आपल्याचेर घेवन आमकां तेणी फ्री केलें आमकां तेणी सोडयलें आनी कितें आम Amen. पोत आमकां खबर आहा आमकां ती आहा पदवी बट आम पोतून तें Ah, म्हणटाय आमको घेताय जिबेचें उतर घेताय आमकोडे मागोन घेताय आमगे wow. जिबेन Praise आनी God. मरोन आमगे जिबेचें आहा खबर आहा बट कितें ना Amen. कितें जालें हालोता पोतून बावरता Why, why, हालताय why, सारकीं why? वाऱ्याची हालताय तशें कोन्न Oh, आपणाक बट एक एक्चुली काम तेशें कोत्तुनी तो दुस्मानू. कोन्न हय एक्चुली तेशें कोन्न जावपा जायना न्ही आनी Praise सेकेंडली God. स्टेफिकूय बी चोयन सारकें हांवूय सारकें आनी कॉन्फिडन्स येसो तेका चोयन सारकें आनी देवान इतून ब्लेसांव घायलें भुरग्यांचेर आनी सगलें सा दाखोयनू दिलें Praise दोळे बंद कोन्न Jesus. दवरलो आसलोले बंदूच उरले दोळे ओपन करून दिसनाय सारकें देव Praise God. बेसांव धाडिता सारको Praise Jesus. इतुलें बेसांवान बोल्लां त्या दिसाकू सांगपा जायना तितुलें काउंटलेस सारकी काउंटू ना अशें ArkanJesus. मामी डॅडी Praise Jesus. मामीकूय बीन हें मेळ्ळें मामी बीन सा भितरल्यान हें जाली म्हणजे
उलयली ती मोकोडे सामके भितरल्यान दुसरे भाशेन दिसोल म्हणपा लागली डॅडी डॅडी बीन सारको टच Praise जालो ते हेणी आमचे डॅडी आमगे मातशें ड्रिंक बी घेतालो आहा स्टॉप जाल ना आहा बट तो आनी येतलो न्हू तेका टेम्पटेशन God. करपाकू पूण भितरल्यान सारको हे जालो टच शेस जालो सारको आनी Praise जायते God. तू सांग घराको पावले आनी कितूच टायम जाल सिस्टर थिंगा मागणी कोत म्हळ्यार 8 वर जाली पयलीं Ah, म्हाका टेन्शन जाता मागणी स्टार्ट कोत्ता तेन्ना टेन्शन जातालें आनी तो म्हाका उलयना हांव भायर सरता म्हाका जाप बी कांय केलें ना तेणी हजबंडान हांव वयता बी म्हणून ah, येयलें आनी ah. सिस्टर घराको येयल्या म्हाका जाप कोन्ना आनी हांवें केलें फाट फाट Praise फाट God. करून तकलेचेर तोंडां हें केलें सारकें टांगसान गेलें आनी भायर सर जेवयलो म्हूण सांगलें आनी म्हणजे तेका सांग हुकूम गायलो वच म्हूण तूं आनी Praise काय God. म्हणलें हांव घे Praise रावलें Jesus. म्हणटा कितें म्हणटा म्हाका खबर आहा न्ही तो उलयना दुसरें उलयता म्हूण म्हाका खबर आहा Yes, yes. आनी सकाळीं म्हणल्यार Wow. नॉर्मल कांय ना हय सकाळीं उठोन म्हळ्यार आमच्या दोगांनी आमी कितें आसलीं नॉर्मल आनी इवन हे मादर इन लॉ पासून मातशें हें आहलोली ह्या दिसांनी ट्युजडे सान ती हांवें म्हणजे डायरेक्टली वचोन तेका म्हणजे द वे हांव कितको आहलोलें न्ही तेशें कोन्न हांवें डायरेक्टली Yeah, जाप yeah. केली ती बीन नॉर्मल जाली हय ती Praise बी God. नॉर्मल जाली आनी सगळें तकलेचें एक हो जेश आहलो तेणी सिस्टर कंप्लिटली सेट ऑफ फ्रीएस जालें हांव सारकें कांयच ना Ah, कांय टेन्शन Jesus. ना तकली बेश्टो हांस येता कितें Praise थिंक God. केलें हांस येता तोंडाचेर हांस येता इतुलें बेसावन बोललां देवान सारकें Wow. सांगपा जायना Sonia, तितून यांचो हें तूं रियल. तूं आतां उलयना तें रियल सोनिया. कळ्ळें हय आनी सिस्टर तो येता सिस्टर चिमट आमकां ती काडून तुका पोदवी आहा बट आमी कितें चिमटा जाणा हालताय पूण आलपा दिवपा जायना न्ही बाये आलताय कित्याक तें होय आयकताय तेगे सिस्टर खबर तें होय आयकताय तेगे खबर आयकील म्हणटरी मागीर कितें जाता तुजे भितर कितें आहा तें उणें जाता तूं मुखार पावल हय घेवपा पावना चोय आतां हो तूं पावना हो तूं सोल्दाद वाव प्रेज गॉड थँक यू जीसस प्रेज गॉड आमी सिस्टर हें घाल आतां गो बाये स्टेफीगे फ्लावी आयकोन स्टेफीगे 1 वय तुक हें घालया 1 2:9 घाल गो बाये फ्लावी Oh, yeah. प्रेज गॉड सोनिया आनी हो रे तुजे भितर कितें आहा तें येस तुका सोदून काडलां देवान आं ओके ओके तुका देवान सोदून काडलां येस हय सिस्टर तूं देवा सोदून गेल ना तो आनी तुका सोदून हांव येयला सिस्टर म्हणजे ते सिस्टरीन तो म्हणजे मागणी हांव कितकोन हांव पावलें थिंगा मगे ते एक हें तो आहलोलो टायम न्ही टायम आहलो हय टायम आहलो हय मगे तो सगळ्या मागीर टायमान म्हणजे मागीर रियलायज जालें अशें हांवें कितें जालें अशें आयज सारकें सारको हें तो वाच जेजू घारां चलोन येस येयलें सिस्टर 9 1 Corinthians 2:9. या हय पूण सुसेगाद पवित्र सुसेगाद पुस्तक वाच आं ओके पूण पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा देवान आपणाचो मोग करतल्यांक तयार केला ते दोळ्यांनी पळोवंक ना कानांनी आयकूंक ना मनशाच्या मनान आटापूंक ना दा ह्यो वस्तू देवान आमकां आपल्या आत्म्या उद्देशी उगडाप्यो केल्यात कित्याक म्हटल्यार आत्मो सोगटाचो देवाचो पर्यंत ठाव घेता चोयला आनी तो आत्मो तुजे भितर आहा तो आत्मो आज उलयला आज उलयला तें सोनिया न्ही आज उलयला तो पवित्र आत्मो भितर आहा तो उजो पवित्र आत्मा गेला वाव प्रेज गॉड थँक यू जीसस आनी कांय तें उणें जावपा दिनाका मेळ्ळें तें उणें जावपा दिनाका तें सुबेज जायन दी या सिस्टर आनी तुमी दोग जाण आहाय आतां तूं एकली ना सोनिया हय प्रेज सिस्टर गॉड प्रेज जीसस या गो बाय स्टेफी Praise God, sister. प्रेज गॉड थँक यू जीसस Thank you, Jesus. पळय सद्या सोद्यान सांगितलां आनी सगलें आतां मुगे सांगोता मुगे जेजू आर्गां जेजू आर्ग मी सिस्टर आमगे प्रेयर केलो न्ही मागणी केलो तो मेन घरा कडेन सो
त्या प्रेज दिसा म्हगे कजना एक देण मेळ्ळें आनी तेणे प्रेयर केलोली आमगे घरा आनी तें जुना कन्सीव जालें हांव देवा आर्गां दितां आनी गॉड तेणी अ, ऑक्टोबरा 2 तारखेर तेणी ते सिस्टरी आपणागे आपयली आनी तेणी म्हाका आपयलें सो हांव गेलें तिका बाबा घेयलें आनी गेलें आनी सिस्टर देवा उतर दिता आमकां देवा उतरां समजोणी दिता आयकोता आनी जेन्ना सिस्टरीन ले हँड करपा स्टार्ट केलें जेन्ना म्हजी बोगली येयली ते दोन तीन म्हाका हात लायले ते दोना म्हाका सारकें सारको जेजून हात लायलो आनी हांव सारकें भरपूर रडलें आनी तेणी म्हाका कितें सांगिल्लें गॉड घे गिफ्ट ऑफ टंग घे आनी विथीन द सेकंड हांव सारकें गेलें आनी म्हाका कंट्रोल करूंक जायना सारकी तूं हांव डीप गेलें रडूं प्रेज येता कितें जाता आनी जेजून सारकी हँग मारली आनी सारकें हांव दिमेर पडलें त्या दिसा आनी मागीर घराको येयलें पोत्तून इंटांगसान गेलें कंट्रोल जायना ना म्हूण म्हाका स्टॉप जायना कितें करपाचें सारकें रडटा आनी कितें कोता गॉड मागीर सिस्टरीन म्हाका पोत्तून मेसेज घायली आपूण 4 तारखेर येता म्हूण सिस्टर यो तूं आनी ती येयली आनी आमी सोगलीं आहाय बाप तेन्ना एकलो बाप आहा आनी पयले सिस्टरीन आमकां देवा उतर दिलें आनी मागीर इंटांगसान गेलीं आमी सोगलीं प्रेयर करूंक लागोलीं आनी जेन्ना सिस्टर म्हजे बोगलें येयली तियेन म्हाका टच केलो आनी सारको जेजू पोत्तून येयलो सारको ते दिसा आनी जेजून म्हाका सारकी वाव सारकी हँग मारली आनी म्हाका सांगिल्लें तुका कोणा बोगसूं जाये तेका बोग्स जे तुका मनशान दुखयलां तेका बोग्स आनी म्हाका सा जायना सा रोडटा सारकें रोडटा सा पांय दोडयता आनी कितें कोता जायना जेन्ना बोक्सोन दिलें सारको जेजू चोयलो सारको जेजू आर्का येयलो जेसू जेजून हँग मारली सारको जिवो गॉड जेजू म्हाका सारकी हँग मारली आनी सारकें हांव सा हॅप्पी हालेलुया हांव सारकें नाचोता म्हाका सा कळना सा कितें करपाचें आनी हांव दिमेर पडलें आनी हात उक्ती आहाय म्हजे हात उक्ती आहाय आनी ता एक सारको पावर येयलो आनी तो सामको जायना दवरूंक ता इतुली देणी सारकी जेजून म्हाका दिली सारकी जायना दवरपा आमेन सारकी जायना हांव सा जेजू बोब माता जेजू म्हाका जायना इतू देणी तूं म्हाका दिता जेजू तुमका इतू देण दिता जायना वाव आतां तांबडी जाताय हांव सारकें बोब माता जेजू म्हाका जायना इतू बोब माता दवरूं जायना जेजू आनी तूं म्हजो इतू मोग कोता तूं कितू मोग कोत म्हजो सारको इतू आमगे जिवो जेजू हांवें ते दिसा अणभवलो इतू वर्स जाल म्हाका हांवें ते दिसा जेजू अणभवलो खरें प्रेज सारकें गॉड मोको उतर येयनाय सारकें हितूली मोको उतर येयनाय म्हाका सारकें साय सा व्हड सा जेजू सारको येयलो आनी सा तेण म्हाका इतुले वेगेन दवरलें सारकें आनी हांवें जेजू सारकें गोट्टी हँग मारली हांव सोडना जेजू इतू हांवें गोट्टी हँग मारली वाव हांव सारकें जेजू आर्गां दितां सारकें दिनवासतां सारकें मुको जायना हांव जेजू आर्गां दिता इतुले आर्गां दिता आनी जे आमगे ते दिसा आमगे घरां जेजू येयला सारको सारको सा सारको हांवें सा चोयला आमगे दोळ्यांनी आनी सारकें सा मुको जायना उतरां आनी हांव कितको सांगो सोगल्यांक कितको सांगो हांवें तें अणभवलां सा इतुली म्हाका देणी ह्या जीसस हातीन मुको दवरूं जायनाय तितुली देणी म्हाका जेजून दिले आर्गां जेजू मोहिमा जेजू दिनवासता जेजू हालेलुया आनी गॉड थँक यू घारा जीसस घारा मुगे सास मायक सारके पेकोणी मेळ्ळ्या मुगे तिगाय भुरग्यांक पेकोणी मेळ्ळ्या हांव जेजू आर्गां दितां हांव जेजू दिनवासता आनी जेन्ना म्हाका सिस्टरीन म्हाका कांय दिसती पडना सा तो जेजू आहा न्ही सारको असो उजो आहा सारको दोळ्या मुखार आनी कांय दिसती पडना सगलो सारको उजो आनी सा तांबडे जायना
आनी त्या उज्यांतल्यान एक आनी एक कोस येता आनी थिंग जेजू सारको दोनी हात उक्ती कोन्न येता सारको आनी आसा सोफाचेर हांवूय पडलें म्हाका खबर वाव ना आनी तेन्ना सिस्टरीन म्हाका उदक दिलें सिस्टर म्हणूंक लागलें जेजूचें रोगोत आनी सिस्टर म्हाका म्हणटा एक सीप मार हांव म्हणटा सिस्टर म्हाका दिसती पडना म्हाका कांय दिसती पडना ती म्हज्या ओंठाक हाडलें आनी हांव पिलें आनी तो एक गोंठाय मारलो सारकें ब्लड जेजूचें रोगोत सा जायना पिवपा इतू दाट सारकें जेजू रोगोत जायना पिवपा तेशी सिस्टर म्हणटा पी पी तेतून रोगोत भितरल्यान जेजू तुजे भितर येता तूं पी जायना न्ही सारकें पिवपा प्रेज जायना रोगोत गॉड सारकें जेजूचें सा जायना पिवपा त्या पिता पिता जेजू आर्गां दिता जेन्ना पिलें सारकें थोंड आयसतात तेशें कोन्न सा एक सामकें एक सा थोंड वारो सारको म्हाका सारको लागोलो सारको तें पीन जालें म्हणटरी आनी मुको आत जायना सारकें जेजू आर्गां दिता जेजू दिनवासता सारकें जेजू तूं सारको खोरेन आमगे जेजू न्ही सारको इतुलो आमचो मोग करता आमी जेजू पयलीं पयस वयता बट तो रावता हेय हांव तुमकां हेंग मारूं जीसस आशेता मुको प्रेज सारकें गॉड जेजू हांव आर्गां दिता जेजू दिनवासता कितको सांगपाचें कितें म्हाका सारकें कांय समजना त्या दिसा हांवें जेजूक अणभवला बेगीन घेयला थँक्यू जेजस आनी इतुली थँक यू तेणी देणी जीसस दिल्याय न्ही सारकी ती दिसा धरूंक जायना दिसा हात पोडटा एक दिसा इतू जोडोलें सारकें जायना दवरपा आनी हांव बोब मारता जेजू जायना कितू दिता म्हाका कितू दिता जेजू जायना दवरपा प्रेज गॉड इतुली हांवें बोब मारल्या जेजू तुका आर्गां दिता थँक्यू जीजस प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज वाव स्टेफी बाय प्रेज जीसस आनी हांव हिंग उब रावन चिंतिता ही तुमी दोग जावं हाय चोय वन कॅन टेक अ मिलियन टू कॅन टेक बिलियन्स तुमी दोगूय हाय ते चोय केद्दे व्हडले चलतात ते आतां आनी कांय ना आतां आनी पास्ट चिंतप ना आतां ते जेजू भितर घेवन तुमी कितें करपाचें आतां आमी कितें कोरया हो जेजून आमकां गूण दिले ते सोसूं जायनाय खूंय दवरया ते कोणा दिया ते कितें कोरया वय ना आनी ती उतर बाय सोडली ती पासून दोगांयली तुमगे दोगांयली ती उतर बाय सोडलें ती पासून आज तुम उलोयलें ती वाव Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wow, praise God. आनी होरें तें तुमकां दिल तें तपोतून घेयना आतां तुमी दोगांय कितें कोत्तोलीं तें चिंताय दोगांय फोन पासून कोण डेली दोगांयनी बारबो प्रेयर करपा जाता तुमच्यान डेली टांगसान प्रेयर कोराय एक 15 मिनट्यो 20 मिनट्यो अर्द वर हो टायम कोराय आनी जेजू तुमकां रिवील कोत्तलो आपणांगे आपणांगे कितें विजडम रिवील कोत्तलो आनी तुमी दोगांय कांय कोन्न आयल्यार तुमी दोगांय फायर लायला मुगो तेणें उंच पेटयला मुगो तुमचे भितरी टांगसान दोगांय उलयताय दोगांय फोन कोराय वॉट्सॅपाचेर फोन कोराय उलये प्रे कोराय सगल्यांच्या घरान जात तें बाटाचें बेसाचें भायर पाडे काडाय सारकें जायन दी निसोंटोन तेंगे वय ना आनी तुमी चिंताय तुमी कोण ते तुमी इलेक्ट्रीक हें स्पार्क शॉकेत तो लायला जाल्यार लायव्ह वायर तुम पास जाल म्हणटरी तो लायव्ह वायर पास जाता वाव प्रेज गॉड थँक यू जीसस थँक यू जीसस वाव Oh my God. काडगां पासून कितें जालें हालेलुया थँक यू जीसस आयज हांव एलिजा गे म्हणल्यार क्लास येतो तें केशें जाल्यार प्रेज गॉड सो वाव दिस इज सो अमेझींग म्हाकाय एक सांगपा जाय आतां कळ्ळें आतां हें सगळें जाता म्हणल्यार आतां सायन्सा खबर ना सॅटर्डे खबर कोण एक चेडवान म्हाका फोन केलो आनी त्या चेडवा आतां कोण आमी केन्ना मेळ्ळो ना एकमेकाक पण हे भुरग्यागे जिवितां जायतें जालां
जायते चेडू मोग सोदूं गेले. ते कितू वर्सां आहली 25 आतां ते गोडे 28 आसली. हे मोग सोदूं वयताले. मोग सोदूं वयता आसतना एक नॉन बिलिव्हर हिंदू चेड्या मोगान पडलें आनी मोगान सारकें पिशी जालें. आवय तेगे मोगा लागून तेजे असो बरें कोणूच ना सोंपत. हे भाशेन तें सामकें हें जालें आनी कॉन्टेक्ट केलो. कित कोन्न तें म्हाका कॉन्टेक्ट येयलो म्हूण तेंय म्हाका खबर ना. मागीर म्हणचे आतां हांव कितें म्हणचें, हांव तेगे मोगान हें सारकें पिशें जालां. तो सगळें करता, ताचें नांव काडटा सगळें, पण सिस्टर तो काय बरो, सिस्टर तो हें, सिस्टर तो तें. बरें आहा. कितें जालें? प्रेग्नंट जालें. एक्टोपीक प्रेग्नन्सी. चोय आतां एक्टोपीक प्रेग्नन्सी जाल्यार मोत्ताय. इतू तेका पेन जाताली आनी ते फोनाचेर मग सिस्टर म्हाका सोंसना, पेन जाता. आतां हांवें कितें कोन्न विचारचें तूं प्रेग्नंट आहा गो म्हणून. म्हाका खबर ना ते संबंद पासून उलोवपाक. बरें आहा. एनीवे तें सगळें जालें, कळ्ळें. एनीवे सगळें कोन्न जालें. आतां हांव देवा कितें म्हणटा, तूं तरेन आतां हांव जाणनी हें देवागेर म्हणून. सो माय बिलीफ इज तूं भायर काड, हें चेडवागे लायफान तूं भायर काड. सो तें लेडू लेडू आज स्टेफी उलयता, सोनिया उलयता, तशें लेडू लेडू तेगे जेजूगे मोग तेगे काड सांगिल्लो. आनी तो भुरगो आपूण सगळें वचून उलयलें तेगे घरांत. आनी तेगे घरां हें कोत्ताय तें कोत्ताय तसो खबर त्यो बारीक सारीक ते दुस्मानां गेले. सो आपूण हो कुशीन चल्लो. आवय दॅट डे आय डान्स्ड. इतू नाचोल हांव मोटरां कामान. म्हणजे तें रोड म्हाका सांगता तो म्हाका गेल म्हूण. सो आज जालें. आतां तेणें कितें केलां तें पिशपणांतू वोसोन सिवील रेजिस्टर केलां. माय पाय कांय कोण नासतो रेजिस्टर केलां आनी म्हाका सांगिलां आपूण रेजिस्टर केलां, सिवील केलें. हांवें म्हणलें तें आनी कित्याक केलें गो तुवें आतां? तें आख्खें सगळें प्रोसेस करपा पडलें. सो हांवें म्हणलें बरें आतां जालें न्ही, तो बूक उदक जालां आतां सगळें. आतां प्रोसेस करपा पडलो. आतां तूं भायर सर हेतुलें. कितेंय कोन्न जाल्यार तुगे माय पायक सांग आनी तूं हितून भायर सर हे मेसांतुलें. नाका. एनीवे आतां ते मेसांतू भायर सरपा तें चेडवा बाडें आतां जालें 1.5 वर्स जालें आसतलें. कोर्टां पावटी दिताय. लॉयर काडलो. आतां सॅटर्डे म्हाका फोन केलो तेणें, सिस्टर तेका पयशे फारीक करचे, ती बायल आयकना, ती लॉयर आपणाक एक काम करना. हांवें सांगलें पयशे फारीक करनाका तेका फोन नंबर म्हाका दी. आनी तूं तेका विचार म्हणलें तूं मांडे येता वो ना. मांडे तूं आज येता वो ना. नाजाल्यार म्हणलें तें कितें सांगो तें चोय, नाजाल्यार फोन नंबर काड आनी म्हाका दी म्हणलें. सॅटर्डे सांगिल्लें आतां 5 मिनटां भितर म्हाका नंबर दी, हांव फोन कोत्ता तुका आनी तुका मॅसेज दिता म्हणलें. बरें आहा. नाका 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 तें नंबर दिना तेगेलो. एनीवे नंबर दिलो ना म्हाका. मांडे तें आज म्हाका फोन तेगेलो आतां. फोन केला आनी कितें जालें गो म्हणलें. सिस्टर काम जालें खंय. कितें जालें? कितें केलें ना हांवें सांगिल्लें तेका आतां तूं वच. गेलें न्ही थिंग बसून रावनाका. तूं भिकान न्ही, तूं भीक मागपा वचना थिंगा. तूं वच म्हणलें आनी तुगे तो व्हडलो दोगा थंय आहा तेजे बगली वच म्हणलें. मागीर तेणें अशें करून उलय म्हण सांगिल्लें आनी वच. कोणाकूय जाल्यार सोदून काडूं जाय तुवें आन्सर सोदूं जाय आज. बरें आहा. तें गेलें खंय आनी तें लॉयर येवना ना म्हण तेगे फोन काडना तें. हें काडलें भितर गेलें आनी सांगिल्लें तें आपूण तेका सोदपा येयलोलें. तुगे मॅनेजर कोण आहा? तें गेलें. तुगे तेका कोण तेका खंय कोण भुरगो मेळ्ळो आनी तेका एक स्क्रिप्चर शिकयला हांवें. पवित्र आत्मो म्हजेर आहा, देवाचो पवित्र आत्मो ताजेर आहा, देवाचो पावर म्हजेर आहा. मुडीत राव आनी ते आवाजाचे तें कानाक घालीत मुडीत तुगलो आवाज तूंच आयक आनी मुडीत राव. पयलो पवित्र आत्मो ताजेर आहा, देवागे पावर म्हजेर आहा. पवित्र आत्मो ताजेर आहा, देवागे पावर म्हजेर आहा. देव आयजाया 45:2-3. देव मुखार गेला सगळें गेली भाशेन उलय म्हण सांगिल्लें आनी वच. आनी तें सारकें ट्रेन केलें ताणें आपणाकूय आनी गेलें. मागीर थिंग गेलें खंय आनी म्हणलें खंय पवित्र आत्मो ताजेर आहा, देवागे पावर म्हजेर आहा. आयज आपूण परतून घारा वचना. सगळीं देवान घोट म्हणलें ब्ला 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 कोन्न देवागे उतर उलयलें. आनी तेको भुरगो सांगपा लागलो तुगे तें केदो कॅन्सील जालोलें. तुगे म्हणजे तुगे आनी हें ना न्ही, तुमी कोणें एकमेका सोद केलो ना म्हूण तुगे तें ऑलरेडी कॅन्सील जालें. पूण तेका तें मेन ऑफिसां वचपा जाय आतां आनी मागीर तें येयलें म्हणटरी तुगे कॅन्सील जातलें. आतां हे चेडवाक कितें जाता, त्यो ओल्ड मॅसेज आहाय, त्यो ओल्ड मेमरीज आहाय त्यो तेका खोंट कोत्ताय. आतां तेका आनी कोण भुरगो मेळ्ळ्या पासून त्यो मेमरीज तेज्या मोना येताय आनी तेका भिरांत येता.
सो मागीर भुरग्यान सांगलो तशें ताका बरें दिसलें तूं तें एक्सायट जालें आनी परतून फोन करपा लागलें आतां हांव न्हिदलो आहा म्हाका ते फोन येताय तें म्हाका खबर ना हांव उठून फोन केलो कितें जालें गो म्हणल्यार सिस्टर आपणा कितें कोन्न तुका सारकें स्टेफी सांग तशें करून कितें सांगपा तें कोण तुका म्हणपा लागलें आपणाक एक काम ऑलरेडी जालोलें केदो जालो म्हणपा लागलें आतां कितें बायलें कितें कोच्चें पयशे दिवचे हांयसर एक पयशे जाप कोनाका तूं एक पयशाची जाप कोन्ना म्हण सांगिल्लें तूं त्या भुरग्याक कितें म्हडी आर्गां तुका तेगे नंबर घेयलो गो वय आर्गां दिता हांव मुगे जेजूक कित्याक मुगे जेजू वरवीं तुवें मुगे काम केलें आनी गॉड ब्लेस यू अशें म्हण सांगिल्लें आनी तूं घरा यो ते कडेन इंचार नाका म्हणलें कितू पयशे कितू पयशे हारीकोचे गरज ना म्हणलें इंचारपा ते आपणा एक काम कोत्ताय मागीर ते लॉयरा फोन केलो हूंय आनी ताका सांगिल्लें हूंय तूं घेवन वयता वो आपूण घेवन वयचें पणजे ते पेपर तें कॅन्सील करपा सो मागीर ते लॉयरान म्हणलें आपूण वयता आनी कितू पयशे फारीक कोच्चे ते रोखडे पयशे येता ताका सारकें क्लियर जावपा जाय तितूलें पयशा कितें कोच्चें तें सांगपा लागलें आतां कांय नाका मागीर जालें म्हणटरी सांगत म्हण सो आतां हांव चिंतीत चोय तें जालो तशें तें सिस्टर सेम आतां स्टेफीन म्हणलें सिस्टर जेजू म्हजी मोग कोत म्हूण म्हाका खबर नासलोली तूं जेजू म्हजो मोग कोत्ता आपूण हितू वायट केलें तरी पूण जेजू म्हाका सोडना जेजू म्हाका कितू बरो कोत्ता आनी हांवें म्हणलें चोय जेजू बरो कोत्ता न्ही जेजून कित्याक तुका तें एक्टोपीक प्रेग्नन्सी तूं वाटायलें तूं ते दीस मर आनी होरे रियली शी वॉज इन टेरेबल पेन तें वखदार म्हणलें तूं कितें जायत आहलोलें तें इंतुलें तुका मोन्ना तूं वाटायलें देवान हें सगळी रिलेशनशीप जाताली तितून तुका भायर काडलें देवान कित्याक भायर काडलें कित्याक तुजे भितूर देवान बरें कितें घायलो आहा आनी तें तूं हें कोन्ना जाल्यार तें आतां प्रेज एंड वर्शीप कोत्ता आनी कितें कोत्ता सगळें सिस्टर मुगे सारकें चोय दोगांय उलयलें ते भाशेन मोग म्हणटा सारको कितू मोग म्हणटा जेजू गेलो जेजून जेजू हितू आमकां कोणें मोग केलो ना म्हणटा सो कित्या सांगपा सोदता हांव ती टेस्टिमनी दोनी एकठांय कोन्न कित्या गिफ्ट गायलो हाय न्ही देवान आमचे भितर गूण गायलो हाय आनी ते गूण ते देवागे मोग उडकील बरोबर आमकां कोण नाय आमचे भितर गूण आहाय ते पूण तो दुस्मान द मुमेंट हातीन दोगांयचो हें शेअर केलें तो दुस्मान सारकें आयकतलो एक बारीक चिमटो काडपा एक चिमटो काडपा एक चिमटो काडपा मागीर आमी कितें कोत्ताय तोंड गुट्टाय उलोवपा लागताय मागीर आमगे कितें जाता व्हडलें जाता तें आनी मागीर तेका इसरलो तो हेंग मारलो तो रगत पिवयलो तो इसरलो मागीर आमी आमी कंट्रोल करूं सोदताय हांव चयत तें कितें जालें तें हांव कोत्ता कितें जालें तुजी भाजी जाली तो येयलो मारूंक चोरूंक निसणटण करूंक जेजू येयलोलो तो खांक्यां धरून जेजू रावता परतून तूं खांक्यां धरून जेजू रावता तो उज भितर तुजी गायल तो सामको व्हडलो करून सगळो आसता रे आतां हें हांव रिलेट कोत्ता सारकें तें तें उलयल्या भाशेन ते स्टेफीगे खबर आयकलो ती सारको तेगे आवाज आयकता हांव चल एक ऑदर पयलीं ताका उलयलें कितू बरो जेजू कितू मोग कोत्ता हे भाशेन उलयता आगो तुका सोदूंक गेलो तो ते मनशा तो चोर येयलोलो तेगे बरें भुरगें जाणो मेळ्ळो नाय पासून आमी तुमकां तरी मेळ्ळें आमी मेळ्ळो नाय पासून आतां ते म्हणटा सिस्टर जेजून हितू मोग केलो तुका मुगे लायफां हाडली आनी तूं तें देवागे उतर आनी हांव तापयता तेका आतां कितें जालें गो आतां कितें उलयता गो हे भाशेन अशें करून हांव सारकें तापयता मागीर कितें करून सिस्टर अशें को रडटा पूण आयज सांगिल्लें तेका हांवें चोयलें तूं कितू पयस धांवता तुवें कितू मॅस केलें तुगे लायफान पूण तुजें हात सोडना आनी आतां एक पाटें काबार जालें सगलें हें सगलें हितून भायर सरलें तूं आतां सांगपा लाग कित्याक आपण एकलें ना आपणा एकलें रावपा म्हूण रचलो ना तुवें आपणा तूं जेजू दुसऱ्या दिवपा रचिला सो हे भाशेन हांव हें कोत्ता आनी काय बरें कोन्न होरें रियली काळजां मुगे काय बरें सामकें कितें जाता म्हूण कोणना एक्सप्रेस करपाक सो ब्युटिफूल ब्युटिफूल गॉड इज सो ऑसम सो वंडरफूल सो लवींग ताणें एक पाट हात लायलो तो आमकां आनी कोण व्हरपाना तो एक पाट आमगे काळजां तो भायर वचपाना
तो गिफ्ट तो होली स्पिरिट देव आमचे भितर गायलो तो कोण घेवन वचपा ना पण त्या देवा घेवन आमी कितें करपाचें घोग्या रावपाचें मगे भुरग्यां चोवपाचें मगे भुरगीं मगे बात म्हणपाचें तोंड उगोण भायर मारपाचें तें सैतानागे सगळें तोंड उगोण जिबानी कुडके करपा तें मसणाचें उगडास दर्याय तुम दोगांय उगडास दर्याय सिस्टर येयली आपणागे उतर दिलें गेली ती कांनी लोक आहा चोवपाक तुमी दोगांय कितें कोत्तलीं आतां कांय ना फकत जेजू उलो मारतलीं आनी सांग तुवें आमकां कितें दिलें तें दाखोय आमकां कितें दिलें तें नेट्टान सारको So, praise God. Now over to Eliza. You can carry on. Praise Jesus. Praise Jesus. Zata go bae ulo paku. Praise Jesus. Eliza. Thank you, Jesus. All glory to God. Can you talk? You know how gentle he is, how loving he is. And he has that so apnange काम teka time aha. Ta besti lut konna. कितकोन तो एलिजा तो ताका रिवील केला असतो पवित्र आत्म्यान फोन कर तांकां वच तेंगे थिंगा तांकां तांगे फॅमिलीक सोडवण जाय सुटका जाय आतां हे भाशेन तो तुमकां उलयतलो सोनिया कडेन स्टेफी कडेन आनी दोगांयकूय एकठांय केलें दोगांयकूय एकठांय केलें सगळें जात तें बंद करपाक भायर उडोवपाक इबाड करपाक Praise God. Ephesians 3:20 gal go bye. Bye, Elisa. I think she's at work. I think the internet सारकें ना दिसता. Yeah, I think that's the thing. Yeah. She said net issue. Paus Mhm. photo. Okay. कोण अचित को सोनिया बाय सोनिया स्टेफी আছে हेलो जेवण मी ओके नेटी वाचित वाच बाय 3:20 येस तंगे बुरगी आपले पदवेन आमचे भितर जो आपले काम करीत आसा आमच्यान मागूंक प्रार्थूंक जाता वो आमी कोल्पोवंक शकता ताचे परस ओगलें करूंक जाका पदवी शक्ती आसा. I'll continue. No. Praise God. So, आपले पदवेन आमचे भितर जो आपले काम करीत आहा कितें जावं तो आपल्यागे काम करता कितें जावं केदें व्हडलें जावं वादळ जावं मोड जावं तो आपणागे काम करीत आहा पूण आमी कितें कोत्ताय तो काम करता तो आमी कितें कोत्ताय आमगे काम कितें आमी कोणाचे सिंतीत दवरताय Praise God. Elisa, over to you, Baba, if you can talk. On कर तुमचो या ताका वस्ती. Praise Jesus. No weapon formed against us shall prosper. No weather coming against us shall interrupt the word of God. Thank you, Jesus. Amen. Praise God. Praise God. Elisa? Not here. No, I think it's this. You see, because you know, with the testimonies, it would be nice if she had to continue. That's why I told her. She had to, explain. Praise God. Thank you, Jesus. नुसता पावसान ते काय कळना काय
ना आय थिंक आयकूं येता बाय जाता इल्लेसा उलोवपाकू जीसस ओके रोमन्स 8:35 घालया फॉर बोथ आज त्यो सामके आमगे प्रिन्सेस सोनिया आनी स्टेफी आनी बरें कोण सांगिल्लो नो वन इन दिस वर्ल्ड कॅन सेपरेट यू फ्रॉम हिज लव Yes, yes, God. 8:28. 35 wait 35 8:35. okay sorry I can't so okay so 35 to 38 Yeah. म्हणटोच क्रिस्ताच्या मोगात तावन कोण आमकां तोडून काडीत उपद्रे तोडून काडटले अडचणी वो दुमाळो बी बूक आनी विंगलेपण संकोश्ट वो तरवारी बी अशें तर पवित्र पुस्तकार बरयलेलें आसा तुजेच पासत आमकां दीसभर वळवळावन मारतात मारूंक तयार केल्ल्या शेळयां वरी आमकां लेखतात पूण आमचो मोग केला ताका लागून ह्या सोंत घोडितांनी आमी बारी जैतिवंत खरेंच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी देवाचो मोग आमी अनुभव पावल्या तर आतां तुका जाय तें दोर मरण वो जिवीत देवदूत वो वंत्रला वेल्यो शक्ती आनी पदव्यो संवसारांत आतां घडटा आनी फुडाराक घडोन येत तितलें पृथ्वी वयर वो पृथ्वी पोंदाक आसा तें सोगोट हांतल्या कोणाच्यान वो कित्याच्यानूच ह्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां तोडून काडून कशेंच भाशेन जावचें ना हाचो म्हाका दुबावूच ना खरेंच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी देवाचो मोग आमी अनुभव पावल्या तर आतां तुका जाय तें दोर मरण वो जिवीत देवदूत वो वंत्ररा वेल्यो शक्ती आनी पदव्यो संवसारांत आतां घडटा आनी फुडाराक घडोन येत तितलें पृथ्वे वयर वो पृथ्वे पोंदाक आसा तें सोगोट हांतल्या कोणाच्यान वो कित्याच्यानूच ह्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां तोडून काडून कशेंच भाशेन जावचें ना हाचो म्हाका दुबावूच ना आर्का जेजू Praise God. Jesus. Praise God. I don't know पवित्र आत्म्यान स्क्रिप्चर कितें हाडला म्हण आतां Praise हे God. दोगांय फावल्यान आयकलां ताणें कितकोन उलयलें तें Praise तो मोग देवा गेलो तांगे काळजान जेजून म्हजो मोग केला जेजू येयला जेजू चोयला जेजू हात लायला जेजू पिला जेजू ओ माय गॉड जेजू केला सगळो जेजू गे मोगान तांकां नावयला उपट God. शिमेर ना तितुलो सो हिंग कित सांगता हू वील सेपरेट अस आमकां कोण सेपरेट करता काय म्हणटा क्रिस्ताच्या मोगातावन कोण आमकां तोडून काडीत कोणाच्यान जाता तुमकां तोडून काडपाकू No. जातोलें सोंपी जातोलें तो दुस्मान येतलो आतां चुय कितें जाता तें सोनिया म्हणपा लागलें घरा येयलो तशें घराको बेटल चिंतीत तें आतां थिंग बसून घराको कितें जाता तें थिंग चिंतिता चोय दुस्मान कितकोन येता पूण थिंग देवान कितें केलें पोट बोन ओतोच तितुलें सांबाळूं जायना तितुलें देणें दिलें आतां तें देणें थिंग घराको कितें जाता तेज्यावन व्हडलें सॉरी घराको कितें जाता तें त्या देण्यावन व्हडलें ना No. तें देणें मायटी तुमगे Yes. सिटीदार कितें जावपा जायी देव म्हगे काळजांत हांव देवा गेलें देव पयलो म्हगे जिवितांत देव म्हगे मोग कोत्ता कोण मोग कोन्ना हितुलो and no one can separate कोणाच्यान तोडून काडूं जायना उपद्रे तोडून काडटले अडचण्यो ओ दुमाळो बी काडटलो
इंग्लिशीन बरें म्हणलो आहा तें इंग्लिशीन चोयता. Yeah, in English, Yeah, it's better will in English. hardship. Yeah, who will separate us from the love of Christ? Will hardship or persecution or famine or nakedness or peril or sword. Sword. तलवार पासून आमकां सेपरेट करतली. बट चोय आतां आमी सगळ्यांनी आमगे कानांनी हें आयकिलां. हें देवागेलें मायटी वंडर्स ग्लोरी मोहिमा आयकिल्या आमी त्या उतरांनी. आनी ती सदां उलयताय ते भाशेन उलयलो नाय आज. ते आज सारकी तलवार घेवन उलयलें. सो आतां येसो जालें ते दोन कोणाचें सेपरेट करूं नात तांकां. पूण हें तर एकूच दिसा खबर जाली जाल्यार सेपरेट करपा जाता. पूण हें दिसा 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 दिसपट्टी ताणें सामान दवरलें. हांव कोणा दिवपाना तें म्हाका आहा तें. अशें केलें जाल्यार जाता. जेसून म्हजो मोग केला, जेसून म्हाका उलयला, जेसून म्हाका कितें सांगिलां, जेसून म्हाका गूण दिला, मोकडें दोत्तो हांव कोणाक सांगपाना. जाता ना. तो Yeah. कितें कोण जाल्यार भायर काडपा जाय. कप एक कप बोत्ता तितू उतरता. माप बोल्ले म्हणटरी वतत म्हणटायचें. तर तें माप बंद ना जाल्यार वतना. आनी वत ना जाल्यार तितू आनी टॅपा पोंदा दवरलें जाल्यार आनी बंद ना. आमी ओतयताय तितून आनी बसता. इट ओवरफ्लोज. इट ओवरफ्लोज. मागीर 39 कितें सांगता चोय. 38 कितें म्हणटा. नो 37 कितें म्हणटा. वी आर मोर देन कॉन्करर्स. पूण आमचो मोग केला ताका लागून हे सोर घोडितांनी आमी बारी जोयती वोन. आमी बेश्टी जोयत आमी जोयती वोन म्हणना बारी. वी आर मोर देन कॉन्करर्स. वी आर मोर देन कॉन्करर्स. तुका दिसत जाल्यार तूं येदें म्हूण स्टेफी. You are much more than you think. तुका आपूण आवय जेसून मगे मोग केला, जेसून मगे मोग केला दिसत जाल्यार तो मोग ओतपा सारको उप्पोट बोन ना. तितू मोग केला. तुमको आटापूंक जायना तितूलो. बारी बारी जोयती वोन केलें तुमकां. पूण कितें करपाचें. आतां कितें कोत्तोली. आनी मागीर म्हणचोय कितें म्हणटा 38. खरेंच जेजू क्रिस्त आमचे सुम्य उद्देशीं देवाचो मोग आमी अनुभवूंक पावल्या. बेश्टी अनुभवूंक पावलो तुमी. बापागे मोग तुमकां क्रिस्ता वरवीं कळ्ळा. ते सिस्टरीन हेंग मारलो ती क्रिस्तागे हेंग जाली तुमकां. ते वरवीं मोग अनुभवला. तर आतां तुका जाय तें धर. मरण व जिवीत तूं आतां चूज कर. तुका कितें जाय. कितें दिसती पडटा तें उलोवपा जायी. देवान कितें सांगिल्लें तें उलोवपा जायी. देवान तुगे लायफान कितें केलें तें उलोवपा जायी. कितें चूज कोत्ता. देवदूत वो अंतराळावेली शक्ती आनी पदव्यो. कितें दिसती पडटा तें जिगजिगता तें जाय तुका. देवदूत जाय तुका. तांकां उलो मारपा जाय तुका. संवसारांत आतां घडटा आनी फुडाराक घडोन येता तितलें प्रिथ्वी वयर अप्रिथ्वी पोंदा आसा तें सगट हांतल्या कोणाच्यान वो कित्याच्यानूच ह्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां तोडून काडूंक कशेंच भाशेन जावचें ना. हें तुमी आज आमकां सांगिल्लें तें बेश्टें गेलो ना आमी. बेश्टें आमगे कानो आयकलो ना. आवय बरी टेस्टिमनी मुगो तेंगेली म्हणपाक. हें आमकां तुवें सांगिल्लें तें व्हडलो रूख तोडूं जायना तसो. ही तलवार चाबूक चाकात्त नडयतसलो. आनी हो बांदपास कोणाच्यान सेपरेट करूंक जायना तसो.
तुम्ही आज कित सांगिल तें तुमकां खबर ना. आयकाय मागीर तुमगेलो आवाज आयकाय आनी चिंताय तुमचे भितर कसो गूण आहा तो. आनी तो गूण कित्याक आयलो तो आनी जेजू तुमकां कित्याक सोदूं येयलो तो ते सिस्टरी हुंय सांग कित्याक हाडली ती तुमगे थिंगा. तो सोदीत येयलो सगळी संवसारा सोडून तुमकां दोगांयकूय हिंचून काडली. तें घर सांबाळपाक, तें फामील सांबाळपाक, ते आपल्यागे लोकां सांबाळपाक आख्खे वाड्यांतल्या आख्खे गांवच्या. हाल कितें जालें पत्तून सिस्टरी आपया तें ना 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 तेणें आपणागे काम केलें. आतां तुमगे काम खरेंच जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया उदेशी देवाचो मोग आमी अणभवूंक पावले. आतां ओगी न्हिदतलीं तेगे मोग अणभवल म्हणून बरी च्या पीन पांय वयर काडून बसतलीं. आ आ आ आ तर आतां तुका जाय तें दर मरण वा जिवीत आतां तुगे टायम हिंचून काडपाचो कितें जाय तें. आतां तुगे टायम दुसऱ्या जिवीत दिवपाचो. तुगे टायम तें भितर बोल्ल वतोच तें दुसऱ्याक दिवपाचो दुसऱ्याचेर वारोवपाचो. कितको उलोवपाचें तो गूण मेळ्ळो तो जिबानी उलय. पवित्र आत्मा उलयतलो. पवित्र आत्म्यान शिकयलो तुमकां आतां आपणागे आवाज कितको आयकपाक. भुरग्यानो तुमी दोगांय बाळकांनो दोगांय मोतयांनो तुमी व्हडले सोल्दाद आनी बरे माणकां जेजू गेली. तुमकां कितको सोदूं येयलो तो चोयता. कितलो अडचण आसूं तो पावलो तुमचे बोल्लेक. कळ्ळें पूण आंज बडवो म्हूण ती सिस्टर पावली. हे भाशेन देव आंज बडव्यां धाडटा आमगे जिवितांत. अशें करून मनशां उजार कोत्ता आपणागे मोग दिवपाक दाखोवपा आमकां कितू मोग कोत्ताय म्हूण आपणाचो आपूण कितू मोग कोत्ता म्हूण तुमचो. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सो मायटी, सो ब्युटिफूल, सो ऑसम. आनी सोदां भाशी म्हाका जॉन 15:16 उगडास येता. तो एक घालया तांकां आनी मागीर तुमी सगळीं उलोवयाय. तुमी हाजें आयकिल तें तुमी बेश्टें उतर न्ही तें. म्हाका दोगोर लागता मुकोण आनी तें प्रोसेस करपाक. प्रेज जीसस. प्रेज तुम्ही गॉड. म्हाका आयल रीड. या बाय. तुम्ही म्हाका वेंचून काडूंक ना हांवें की तुमकां वेंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फोलां दिवचीं तोखतात तसलीं फोलां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. प्रेज गॉड. Praise God. प्रेज गॉड. सो 15 वाचल्या म्हणटा ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणपाना. ह्या कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें चाकरां खबर ना. हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कोच्चें हांवें आयकलां तितलें तुमकां कळयता. कित कोच्चें रे जेजू कित कोच्चें हुंय सांबाळचें कित कोच्चें. आपल्यागे बापाको कितू आहा तुजें ओतोयलें बारबर सोन्याचें ओतोयलें आड्डापूण जायना तितून. कित्याक ओतोयलें कित्याक तुका तेणें हिंचून काडलें. तुवें म्हाका वेंचून काडूंक ना हांवें तुका हिंचून काडलां. हांव तुका सोदूं येयलो मुगो सोनिया तुका सोदूं येयलो मुगो स्टेफी. तुका हांवें सोदूं येयलो मुगो मुगे सगळें तुका दिवपाकू. तुका धरून पासूंक जायना मुगो तें. आतां तूं कितें कोत्तो गो खंयचे आलमारीन घालून दवरतलें
खूंय गाच रे जेजू मुको सांबाळूं जायना तूं दुसऱ्या दी मुगो ते दुसऱ्यांचो बुकेन मोत्ताय तेंको कांय ना देखून तूं किचून काडला तें दुसऱ्या दी मुगो तो कोण रडटा तो तुजे बुगलेन हें सांगता ते सासमाची खबर सांगता हें सांगता तेक सांग मुगो तुका कोण मेळ्ळो तो तेक सांग तुगे जिवितांत कितें जालें तें तुवें म्हाका वेंचून काडूंक ना हांवें की तुका वेंचून काडलां आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यान तुमचे शिक्क मारला तुमचे नांव गायलां की तुमी वेचें आनी फोडां दिवचीं तोगता तसलीं फोडां अशें म्हजे नांवे बापा कडसून तुमी कितें मागशात तितलें तो तुमकां दितलो आतां ती सिस्टर येयली ती सिस्टर एलिजा येयली तें उतर घेवन येयली उतर म्हणल्यार कितें जेजू जेजून ती पाठयली तिंगा आनी फोड दिवपा येयली तो रूख इंचून काडलोलो रूख आपूण येयली आनी आपल्या नेमल्या म्हाका नेमल्या देवान तें उतर दिवपाक जेजू घेवन थिंग वचपाक तें बोल्लें तें गूण दुसऱ्या दिवपाक फोड दिवपाक तोगताय तसो फोडां मागीर तेणें बापा नांवान हात धरलो जेजू नांवान हात धरलो कितें जालें सगळें तुजें वतलें आख्खो कितें म्हणटाय ताका व्हड पावंती जोर येयली तुजेर तूं नांवयलें तुका डॉक्टरान तुमी कितें कोत्तलीं दोगांय तो मोग खंय सांबाळटलीं आतां पेटलो आहा तो उजो सामको पेटोया एवरी डे फोन कोराय म्हाका अमको टायम कोराय दोगांय आनी त्या टायमाचेर उलया धाकलोसो नोटबूक दवराय थिंगा आनी तुमी उलयता आसतना तो उलयता तुमचे कडेन बरयाय टुट करून बरयाय कोण तुमकां मेळटलो ती सिस्टर येयली ते भाशेन कोणूच तुमकां तुमचे बुगले धाडटलो दिसा सकाळीं उठोता दिसा 24 वर आसताय कोण पूण येता कितें पूण सांगपाक कोण पूण कितें वायट उलयता जिवीत आनी मरण कोणाचें आहा तुजें आहा कितें उलयता ते भाशेन न्हू इंग्यो तुका हांव कितें सांगता आपय नाडय तांकां आनी पोत्तून उलयाय टांगसांनी पवित्र आत्म्या कितें सांगपा तें म्हाका कोणना कितें उलयची म्हाका कोणना तो सांगतलो सिस्टर एलिजा खबर नाहलोली तुमकां कितें उलयची तें पवित्र आत्म्यान तिका सांगिल्लें ती पवित्र आत्म्यान घेवन येयली पवित्र आत्म्यान घेवन येयली आनी बापान तिका सोकोल दवरना कितें मागो तितलें दिलें तुका हें जाय मगो घे हा घे वर आनी जाय घे अमेझींग प्रेज गॉड थँक यू जीसस वयू ना स्टेफी सोनिया भरपूर हो ना इल्लेशें ओ भरपूर दिलें प्रेज जीसस हुंगेन गो दोगांय उलोवपा जायना प्रेज गॉड हो स्टेफी प्रेज जीसस सिस्टर वयू ना ओय जायते जायतें आतां बंद जावप ना बाय तो उजला गोयल तो पोत्तून कमेस करूंक पडटा मागीर यू टर्न मारूंक पडटलो आतां तुका वाट दाखयल्या ती वाट चलपाची ते रस्त्यान फाटल्यान चोवप ना ओके ओके प्रेज गॉड थँक यू जीसस प्रेज गॉड आर्कान जेजूक चल आतां कोणाय कितें हा सोल शेअर करुया आतां वॉट अ मायटी टेस्टिमनी दॅट वॉज ओके रावनाकाय कितें पूण उलय तेणें सगळें तेणें दोगांयनी आपणागे आवाज वयर काडून उलयला तेणें सांगिल्ल्या मेसेज दिल्या आमकां
ते ताणें आमकां सांगिलां ते दे आर ओवरकमर्स. ताणें आमकां सांगिलां देवान कितें केलें तें. आतां आमी कितें करपाचें? प्रेज जीसस. आतां कितें पूण शेअर करुया. तुमी आयकिलें तांगेलें. प्रेज आज गॉड. जे ती टेस्टिमनी सिस्टर शेअर केल्या तुवें आनी दोनी भयणांनी सगळ्यांच जिस्ट आहा द लव ऑफ गॉड लायक तो आमेन. मोग आनी कितू तो ओतोयता तें इट ओवरफ्लोज जें तूं म्हणीत आहा लायक यू बीन बंद जालें. आयकूं येना. प्रेज जीसस. आयकूं येना मुगो. अनकंडिशनल लव हांव जस्ट चिंततालें आनी खरें म्हळ्यार लायक आमले आय एम शुअर सगळे भयण्यान दिसोल आसतलें लायक गूज बम्स येताले ते आयकोत ते दोना तेंगे वय वय. तें एनकावंटर विथ जीसस तेंगे जालतो तिगांयतले टेस्टिमनी तिनी भयण्यांचो हाव थँक अमेझिंग आय जस्ट रिफ्लेक्टिंग ऑन देवागे मोगाचेर लायक गॉड इज लव यू. देव मोग वाह. हाव अमेझिंग just प्रेज focusing on गॉड. his love. प्रेज. थँक यू We just have to जीसस. remind ourselves songs kitu more so all the प्रेज. time. येस फ्लावी. सारकें. प्रेज गॉड. तें मोग इज शोपना. आनी आनी ताचे ते एक या स्क्रिप्चर आहा तेगे दोळे सदांच आमचेरूच आसताय तो म्हणजे आमचे ही इज माइंडफुल ऑफ अस न्हू येस. की प्रेज. हय तो दीस आनी रात आमचे चिंतिता पूण केन्ना केन्ना आमी पयस वयताय तेज्यावन आमेन. करेक्ट. या बट ही इज ऑलवेज दे विथ अस मागीर आमकां दिसता की म्हणजे देवा बोगले येताय पूण पोत्तून हांको पयस वयताय ड्रिफ्ट जाताय न्हू केन्ना केन्ना but he always loves us प्रेज like how गॉड. you put that no yeah he died for us and now आमेन. we have to live for him yeah praise god प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. थँक यू जीसस. तेगे मोग हिशोबानी कोणेन नासलोलो ओतोयत आसोता आमचेर but only thing like we have to draw closer to him and आमेन. Otopak then he and take yeah केलें ते भयणीचेर then मोग ओटोवपाक आनी आज hoy सेमी सिस्टर सोनिया सिस्टर स्टेफी ती दुसरी भयण नाव सेम लव सेम दुसऱ्यांचे दे शुड बी दी इंस्ट्रुमेंट्स कंटिन्यू टू बी दी आमेन. इंस्ट्रुमेंट्स ऑफ लव टू अदर्स तो प्रेज मोग गॉड. दुसऱ्यांक ओटोवपाक दिवपाक प्रेज and तेंक जीसस. देवा सेम गोज ओळख फॉर अस मेळ्ळ्या न्हू मोगाची या मोगा ओळख मेळ्ळ्या तेका दोगांयकूय तिगांयकूय praise god प्रेज गॉड. थँक ते यू म्हणलो हा जीसस. न्हू एक that scripture Psalms 46:10 be still and know that I Oh, am that God. I'm God, and I'll do Yes, everything in your life. everything. Yes, praise God. Praise God. फकत शांत रावपा जाय आनी देवागे मोग ओडकून घेवपा जाय तेका ओडकुपा जाय देव Praise. कोण आनी तेज्यान कित करूं जाता कित करूं शकता nothing is Wow. impossible to him praise God. Amen. Praise God. Bae, Avila. Oye, कहाँ हम गए soldat? मैं हागो तू. Praise God. I think she left. No, she's there. Avila is there. Yeah. Praise Jesus. चल कोण पण कितें पण उलया पवित्र आत्मा तुमकां उलयला पवित्र सिस्टर हांव आत्मा काय उलयतां होय गो हेड स्टेफी सिस्टर हांव तेचा 2 तारखेसान प्रेयर कोन्न येयलें न्ही थिंगा आनी हांव दुसरे दिसा 3 तारखेनी इंटांगसान गेल्लें आनी म्हाका 1 वर जालें हांव इंटांगसान आहा प्रे कोत्ता आमको जायना रोडो येता कितें जाता आनी जेन्ना हांव जालें न्ही मुकोडे म्हाका एक आवाज येयलो अशें कोन्न सारको मॅथ्यू 6:12 अशीच जाता हांवें मागीर बायबल ओपन केलो आनी वाचिलें आनी वाचल्यार म्हाका एशें कोन्न आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस हें आतां हांव मोती घुमटां जेजू आर्गां हांव मोती घुमटां तें कितें हें म्हाका जेजू तूं म्हाका कित्या दाखयता पोतपोतून मुटां म्हणजे आतां पोतपोतू येता मॅथ्यू 6:12 अशीच जाता मागीर 4 तारखे जेन्ना सिस्टरीन म्हाका
वेंग मान ती म्हाका सांगता तुगे काळजां आहा तें तूं ज्या मनशां तुका दुखयलां त्या मनशां तूं बोगशी मुटा आनी हांवें ते टायमा म्हाका उडगास येयलो म्हाका जेजू सांगतालो म्हणजे तेणी म्हाका खूपशी पयलीं रेडी Amen. केल्लें तेणी म्हाका Praise पयलीं God. गायल्लें आनी हांवें त्या मनशा बोगशिलो तेन्ना म्हाका एक जें निब्रो काळीज आहलोलें न्ही तें ते सा मोगें. मोगा काळीज भितर सारकें जेजून म्हाका आपणाय काळीज म्हजे भितर घायलें Praise God. हें आतां Thank you. म्हाका पवित्र आत्मो हें शेअर कर म्हणटा पोत्तून Praise जेजू God. आर्गां दिता Praise God. Romans Thank 5 you. 5. Thank No? you, Jesus. Yeah, praise God. Amen. Baye, Flavi, Ezekiel घालते का 26, 36, 36, 26. ते कोण दी बरें पोतून वाचपा मागीर. I think 36, 26. Yeah. Praise Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ago Avila, uloy ay mungo kiting hui hago te Avila. Praise God. Thank you. Thank you, Jesus. Baye, Steffi, माचे वाच ये रोकडे. मागी बंद करतो ते. राव 1 minute. 36, 26. 26 and 27 दोन्ही आज. वाचिता सिस्टर Okay. हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो तुमच्या आंगांतल्यान तुमचें फातराचें काळीज हांव कोडचून काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो सिस्टर कंटिन्यू आता करता वय हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी म्हज्या कायद्याच्या मार्गार चलोशें करतलो आनी तुमी म्हजे निर्णय मानून वळखून घेतल्यात आनी सांबाळटल्यात हा केस दिसले स्टेफी तू उलयली ती तुगली उतर ती आता तू आमकां सिस्टर सांगितलं प्रेज गॉड चयला ते वखदांतल्यान काळी सिस्टर फातरा सारकें काडीस फातरा काळीज हय सिस्टर आनी हांवें सारकें अनुभवलां की जे काळीज हातार आहलो तें जेन्ना बोगसोन दिलें तेन्ना सारकें हे दोन्ही ते वाच हात बरे दोगांय मासाचें दोगांय सिस्टर सोनिया आनी दोगांय वाचाय प्रेज गॉड प्रेज आनी गॉड तुमकां अटॅक करपा जायत आसतले डे बाय डे हय बॅटल सिस्टर करपाक जायना जायते आतां कमेस जालां आतां कमेस जालें हय तें काम जाला आनी एक देवान एक हेंय बी दिल्या तो येता बट आहा हा पावर वय पूण म्हण येत म्हण मुगो चिंतप पासूना कित्याक तेका हा तुगे सिस्टर लायफ हें ना सुवात ना तो येता आवय वाचना तूं जाणनी तूं मागीर कितें करपा तें जाणा हय कितें करपा तें तूं जाणा हातयार तुका आहा आनी सिस्टर आतां ती देवान मासाचें काळीज दिलें न्ही तो या कितें येयल्या पासून फातर येयल्या पासून तें लागना तें ना ऑलरेडी जेचून दिलें न्ही ना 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 कितें 1 Corinthians 6 1 Corinthians 10:13 घाल गो बाय तेका स्टेफी तूं सगळें उलयत तितलें थिंगा आहा बाय आनी सगळें चोयन जालें म्हण देव आतां तुका मेळपा येयलो तुका सोनिया मेळपा येयलो कितकोन चोय सगळें देवान तुका उतरां हाडलें तें हें वाच 13 आयज पर्यंत तुमचे आयल्यात त्यो ताण्यो सगल्यो मनशां येता तसल्योच देवाचेर विस्वास दवरात तुमच्यान सोंसूंक जाता तेवोन खोर ताणणी तुमचेर येवंक तो केन्नाच निर्मीचो ना पूण कसली ताणणी आयली जाल्यार ती सोंसूंक तो तुमकां बळ दितलो आनी अशें
सान्नेंतले भायर सरूंक तो तुमकां वाट दाखयतलो. कळ्ळें जाल्यार तो Praise येत म्हणटा मुडप ना ताका जागो ना तो जागो कोण ना. आयकोनाय तो मेलो ऑलरेडी जेजून तेजे निसवण केलें तूं तूं कोणूय येयलो तूं म्हजे अगेन्स्ट येयलें हांव जाणा न्ही भितर स्टेफी भितर कोण आहा तो तूं देवा उतर घे आनी उलोवपा लाग यो रे तुका दाखयता म्हणप ना हे तें व्हडलें व्हडलें रॉंग नो नो दीस तेका जागो ना तो तेजे निसवण जालो केदोणो समजलें कित्याक यो रे म्हळ्ळ म्हणटरी आमी तेगे प्रेझन्स एक्नॉलेज कोत्ताय आमी तेगे आसनें नियाळटाय आमगे तो कोण न्ही आनी आमी तेका चिंतोवपा ना आमी फकत देवागे आमी देवागे भुरगीं देवान आमकां हातयार दिलें सगळे मनशां येताय तेसल्यो ताळणी आमकां दिल्याय आनी त्यो आयली जाल्यार सोंसूं आमकां बोड दिलां आनी तांतलें भायर सरून आमकां वाट दाखयली वय ना ऑसम स्टेफी आनी सोनिया आयज आमी आयकिल्लें तें वाव व्हडले व्हडले प्रिचर मुगो तुमी आतां आमी आनी नाकाय आतां एक एक सेशन घेवपा तुमी सोद्दां प्रेज Hello, गॉड sister. उलोय आमिला Sister, खरें आमगे जेजू हितू मोग कोता कित्याक जेजून आपल्यागे उतरान बरयलो आहा आमचे मुळां जेजून सांगिला तुमगे आवय बापूय तुमक साडीत पूण आपोन केन्ना तुमक साडपा ना आनी सोडपा ना तू वाव जेजू आमचो मोग कोता सिस्टर. प्रेज गॉड थँक यू जीसस आविला प्रेज जीसस प्रेज गॉड थँक यू जीसस आतां स्टेफी आनी सोनिया मदें कोण एक मागणी करूंक पडटलो सगल्यांचें तें अनॉयंटींग तुमचें येयलें तें रिलीज करपाक जेजू Amen. आमकां कळटें आमी आमगे भयणाचें घाताय कित्याक हें जायतो लोक आयकतलो तेंचें पंडी तें चल स्टेफी सोनियांगे बाय बाप कोण आहा चल म्हाका चल स्टेफी तूं उलय तशें मागणी कर बाय तो पवित्र आत्म करतलो तूं कांय उतर घालपा नाकाय चल प्रेज जीसस Praise Jesus. आहा गो स्टेफ सोनिया हा बाय तुमगे उतर न्ही तो तुमक एंग माल तो उतर उलयतलो हॅलो चोय आविलान सांगिल चोय आविला लागून म्हणलें सगल्यांचें अनॉयंटींग येवपा जाय सगल्यांक तो मोग मेळपा जाय जेजू केलें सगल्यांक तो आमी आमकां मेळटो दुसऱ्याक दिताय आनी तुमी हेजें उलयलें ती आवय आमकां सगळ्यांक मोग दिला दुसऱ्याकूय मेळटी आख्खे संवसाराक बाय स्टेफ सोनिया एकलो कोणूय कॉमेस कुरे जीसस खंय गेल गो स्टेफी Sister, चल कॉमेस कर बाय प्रेज गॉड तुका काल जेजून दिल तें तूं आतां दुसऱ्या दिता Prayer चल करूया. तकले आरत्यांची मागणे कोत्तिगे मातशें भुरगे हाय आसतले थिंगा कर तूं कॉमेस कर कांय जायना तूं मागणी केल म्हणटरी तो आनी येतो तुका हें करपाक प्रेज जीसस हालेलुया थँक यू जीसस प्रेज गॉड बाय सोनिया तूं आहल्यार तूं कर चल थँक यू जीसस कोण पूण कॉमेस कर येना दोगांयकूय करूं लावपा मागीर ओदोद खंय गेल गो स्टेफी म्यूट आहा ते वय भुरगे हाय आसतले थिंगा बाय स्टेफ जीसस सोनिया जाता ओके कॉमेस कर बाय तूं कॉमेस कर मागीर तेका कंटिन्यू कोर दी आसूं कांय जायना डोंट बी डिस्ट्रॅक्टेड प्रेज जीसस
सिस्टर प्रेयर कर म्हणली. वय वय होय मातशें सावंड आहा बेबी आनी बाबा दोगांनी असो असो ना नो नो प्रॉब्लेम असो कांय जायना हय आनी हांव बाबा मातशें न्हांवपा गेलें तशी ऑन दोन ताका लागून कांय क्लोजींग जायना प्रेयर क्लोजींग तुझे प्रेयर सिस्टर. तुझे देवान गुण दिलाय ते तू रिलीज करता अनॉइंटिंग दुसऱ्या दिता आं ओके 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 सिस्टर. प्रेज गॉड प्रेज गॉड. प्रेज आर्गां गॉड तुका जेसू महिमा तुका जेसू महिमा तुका पवित्र आत्म्या. महिमा तुका बाप्पा पुताक आनी पवित्र आत्म्या ह्या वेळा खातीर हे घोडये येस पासत ही जितली बेसांवां तुवें आमकां म्हाका स्टेफी तुवें दिल्या पासत तुका आर्गां आनी महिमा मोगाळाचे येसू. होय होय दोनया तुवें आमकां जायते बेसांवांनी भरल्या आयज आयकतलो जायतीं जाणां भावा भयणां बेसांवां खाशेतात मोगाळाचे येसू मोगाळा पवित्र आत्म्या. जायतीं भाव भयणां ह्या वेळार तुझे उतराची समजोनी ना जावन सायबा दोनया ती वायट रस्त्यार पडल्यान मोगाळाचे येसू तांकां तुज्या सुपान आशिर्वादान देण्यांनी तूं तांकां भोर मागता मोगाळाचे येसू. आमच्यो ह्यो सिस्टर्स वो आमकां जायतीं वावुरतात तुजें उतर आमच्या कानार घालून मोगाळाचे येसू मोगाळा पवित्र आत्म्या. हो भावार्थ आमचो आनीक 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 वाडोवंक आनी ही आमची एक टेस्टमनी दुसऱ्यांक जिवितांक लागून दुसऱ्यांक मोगाळाचे येसू ती फलादीक जावं तुजे लागीं हांव कृपा आनी देणी मागतां. आनीक आनीक मोगाळाचे येसू हे आमचे टिचिंग्स दुसऱ्यांक शेअर करून तांचे जिवितांत असलीच बदलणी जावं हांव आशेतां. मोगाळाचे येसू मोगाळा पवित्र आत्म्या तुजे बेसांवांनी तुवें आमकां भरल्या आमचे फॅमिलीक तुवें भरल्या हीच प्रेज गॉड बेसांवां सगल्या फॅमिलीचेर हांव म्हजो हात उक्तो करून हे सगळ्या फॅमिलीचेर हांव आमेन मागता मोगाळाचे येसू. आर्गां तुका जेसू महिमा तुका जेसू थँक्यू वाखाणी तुका जेसू. थँक्यू जीसस आर्गां तुका आमेन जेसू मागीर तुका जेसू आमेन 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 आमेन